नमस्कार. प्रायम टीव्हीच्या कोंकणी खबरां चित्रांत संदीप पिळगोकराचो माय मोगाचो येवकार. सुरवेक पळय आयच्यो मुखेल खबरो. हेवटेन कोडार कसम शेळकरांनी राखणदारांक घातले गाराणे. राजकारण्यांक दी बरी बुद्ध आनी गांवां भायर व्हर IIT प्रकल्प. तेवटेन सुदीन ढवळीकरान उक्तायली इच्छा. फर्मागुडी येवणी प्रकल्प शिक्षणीक प्रकल्पाक दिता येवकार. आमी कितें हातात कांकणां घातल्यात ही उतरां वापरून केलो नारी शक्तीचो अपमान. कॅप्टन विरियाटो फेर्नांडीसान भाजपा युवा मोर्चाक दाखोवन दिली विचारधारेंतली विसंगती. बायलांक उर्बा दिवपाक लागल्या नवरात्रीची उमेद. नवरात्रां सुरू जाल्ल्यान भक्ती रंगात रंगला पुराय गोंय. आतां खबरो विस्तारान. फर्मान सोडचो ना पूण विनवणी करपाक शकता अशें म्हणत फर्मागुडी IIT येवची अशी इच्छा वीज मंत्री सुदीन ढवळीकरान उक्तायली. ताची ही इच्छा परत हेर राजकारण्यांच्यो भुंयो उंचोवपाक लायतलीच. त्याच बरोबर कोडार कसमशेळ वचोन उत्तर दिल्यांकूय बुचकळ्यांत घालतली. हातूंत दुबाव ना. आदी आयकुया सुदीनाची इच्छा. रिक्वेस्ट करता हांव केन्ना डिमांड करना. रिक्वेस्ट करता. डिमांड वेगळो आनी रिक्वेस्ट अजून म्हाजो 5 लाख स्क्वेअर मिटर जागेत IIT उबी करची आनी इट शूड बी वर्टिकल. म्हणजे अशें न्हय ती कारण जागो गोंयांत इतलो 11 लाख जागो मेळपाक गोंयांत व्हेरी डिफिकल्ट. तांकां खाचेनी वचचें पडटलें. त्या पेक्षा बरो जागो आमचे कडेन फर्मागुडीन आसा. तातूंत 5 लाख स्क्वेअर मिटर जागो एक्स्ट्रा एक्वायर करून आमच्यांनी बरी येता आनी ती सगळी सर्वे म्हाका दिसता डिपार्टमेंटान ऑलरेडी केल्ली आसा. तातूंतल्यान बरे गोश्टी घेतात ते आमी पळोवपाक. एज्युकेशन हो ऑलरेडी जाला. तातूंत IIT आयलो की तातूंत आनी बरें पडटली आनी मोठ्यो गोश्टी आमच्यो आमकां पळोवपाक मेळटा. रोडूय बरे आसा सर. रोडूय बरे आसा. एक्सटेंड करपाची गरज. 12 मिटर तुमचो सदांच सहकार्य आसता. डेफिनेटली म्हणजे सगळ्या गोश्टींत शिक्षण दितात सहकार्य आसता आनी त्या खातीर IIT फर्मागुडी येवची अशें हांव पयलीं पसून म्हणटा. निमणे मेरेन ज्या मतदारसंघाचो आमदार गावात पावलो ना त्या शिरोडा मतदारसंघातल्या कोडार कसमशेळकारांनी IIT सारकेल्या शिक्षणीक प्रकल्पाक विरोध केलो. काणकोण, सांगे, फोंडा, मेळावली, सत्तरी अशें करत करत IIT शिरोडा मतदारसंघात विसव घेवपाक पळयताली. शिरोडा मतदारसंघातल्या कोडार कसमशेळचो दोंगर गरोवपाचे तयारेत कांय फुडारी असले. गांवांतल्या लोकांक वास लागलो. 19 लाख स्क्वेअर मिटर लागवडीची जमीन सरकाराच्या ताब्यात दिवपाच्या विरोधात थळावे ठामपणान उबे रावले. कित्याक केलो ताचे फाटले रजावय तांणी सांगलेच ना, पटोवनय दिले. खंय ना खंय तरी गोंयभर फामाद जाता आनी हेजें कारण जें आसा तें IITचो प्रोजेक्ट जो जाता तो खंय ना खंय तरी आमकां विश्वासान घेनासतना हो प्रोजेक्ट चालू केल्लो आसा असो आमची एक मागणी आसा. आनी आमचो एक हांगा एक म्हणजे आमी अशें म्हणटात की आयज 5 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन जी आसा तितून आमी टेनंट म्हणून लागलेले आसा आनी टेनंट म्हणून लागलेले उपरांत आमी ही जमीन जी आसा ही परचेज केल्ली आसा. आनी तेका लागून सरकारान जे वेळार हो येदो मोठो प्रोजेक्ट हांगा येता तेन्ना आमकां गांवच्या लोकांक हांगासर खंय ना खंय तरी कॉन्फिडन्सान घेवन तेच्या नंतर हो प्रोजेक्ट चालू करपाक जाय आशिल्लो किंवा तेजो बाकीचो जो प्रोसेस आसा तो चालू करपाक जाय आशिल्लो. मागणी आसा CMा कडेन आमची मागणी आसा की तुमी जे कितें करता प्रकल्प जो तुमी हाडटा आमकां तुमी हो गोंयांत प्रकल्प हाडलो म्हणून आमचो कांयच इशू ना. पूण प्रकल्प हाडटा आसतना जर तुमी बरें करपाक बरो प्रकल्प हाडटा आसतना जर आमचें जे ST लोकांचें जें उत्पन्न आसा ते उत्पन्नाची नाशाडी करून जर तुमी हांगा जर तो प्रोजेक्ट हाडूं सोदता जाल्यार हेजे सरकारान गंभीर्यान विचार करपाची गरज आसा. म्हाका दिसता CMान हेजेर विचार करचो. आमचे जे मिनिस्टर आसा सुभाष शिरोडकर तेणी हांगा हेजेर विचार करपाक जाय. बाकीचे जे कोण लोक आसात तेंच्यांनी हांगासर विचार करपाक जाय. आमी बारीक लोक गरीब लोक आमी ST समाजाचे लोक आमी कितें चडान चड आमी कितें करूं शकता तर आमी सरकारा कडेन फक्त मागणी मागूंक शकता. तांकां तेंको दिवपाक जाय ते फुडारी आनी एक्टिविस्ट कोडार कसमशेळ पावले. तांणी गांव पळयलो, तांचे मळे पळयले, घरां पळयलीं, दोंगर पळयलो, त्या लोकां कडेन उलयले. त्या उपरांत हो वाठार IIT हाडपाक योग्य ना असो निष्कर्श काडले उपरांत तांणी संबंदीत मंत्री, मुख्यमंत्री आनी पर्यायान सरकाराचो फोग काडत थळाव्यांक तेंको उक्तायलो. आदले मुख्यमंत्री स्वर्गीय मनोहरभाई पर्रीकर जे वेळाचेर मुख्यमंत्री आशिल्ले आनी त्या
ताका हांवें तेंको दिल्लो आशिल्लो तेन्ना पयलेंच प्रपोजल आदरणीय मुख्यमंत्री म्हाजे कडेन डिस्कशन केल्लें आशिल्लें. पूण हांवें ताका एक गोश्ट सांगिल्ली आशिल्ली की म्हज्या मतदारसंघान 12 लाख चौरस स्क्वेअर मिटर जमीन म्हणटा ती खंय ना एक कडेन. पूण हांवें तेजे वेळाचेर एक सजेशन्स दिल्लें आशिल्लें की इन्स्टेड ऑफ 12 लाख चौरस स्क्वेअर मिटर वयचे पयलू 7 किंवा 6 लाख स्क्वेअर मिटरान जर आमी जर गेले जाल्यार म्हाका दिसता FAR तेजो जर वाडिलो जाल्यार म्हाका दिसता जमीन जी आसा ती कमीत कमी युटिलायज करपाक शकता. काणकोणच्यान तेणी धांवडायली सांग्या वयल्यान धांवडायली जे जे कडेन गेल्यात थंय ते तांकां कोणें हें दिवना आसर दिवना. हांगाच कोसंबीळ कित्याक कारण हेंकां वाले कोण ना. IITचे पॅटर्न कितें हांव स्टडी करतालो. IIT पॅटर्न फकत ऑल इंडिया रँक 50% रिजर्वेशन पासून लोकल स्टेटाक दिनात ते. NIT आसा ते NIT आहा ते तांकां दितात ते. आनी नोकरी तूं म्हणटा सगळें मेळटलें म्हण कांयच आसना हिंगा. गांव सगळो चेंज जातलो. तुमी आनी आमी भायर सरोन पडटले दुसरे येतले हिंगा. आनी नॅशनल इंट्रस्ट कितें वॉट इज द नॅशनल इंट्रस्ट. मेळावले नॅशनल इंट्रस्ट नाशिल्लो. कोटाळले मळकर्ण्या नॅशनल इंट्रस्ट नाशिल्लो. लोलयां काणकोण नॅशनल इंट्रस्ट नाशिल्लो. सो नॅशनल इंट्रस्ट फक्त कोडारूच कसो आयलो हें मुखेलमंत्र्यान सांगचें पडटलें. कित्याक उतर नॅशनल इंट्रस्ट म्हणटा ताणें वापरलो. हांव सारको स्पेसिफीक ताजे उतराचेर धरून तुमकां सांगता की सरकारान पयलीं कसलोच अभ्यास करूंक ना. IIT कित्याक घेवंक जाय म्हणटा. मनोहर पर्रीकार IIT नाशिल्लो आनी मनोहर पर्रीकाराक दिसतालें बरें आहा कित्याक तो IIT आशिल्लो म्हण. आतां तो काय ना न्ही. आनी मनोहर पर्रीकाराक खूब गोश्टी दिसताल्यो त्यो हे सरकाराक दिसना. उलटें दिसता. तो म्हणटालो कोळसो नाका. तो म्हणटालो डबल ट्रॅकिंग नाका. हांकां डबल ट्रॅकिंग जाय म्हणटा हे म्हणटा कोळसो जाय खाया आनी मरा म्हण गोंयकार. सो अशें पर्रीकाराच्या मोगान IIT तर हाडटा जाल्यार पर्रीकार गेलो. आतां IIT हाडपाची गरज ना. अशें दिगंबर कामत म्हणटा IIT आयसेट म्हणटा आनी कुंकळे NIT येयला ताचो फायदो जालो म्हणटा. दिगंबर कामतीन कितें आहा दिगंबर कामतीन कितें उलोवप केन्ना तें तुज्यान आनी म्हज्यान डिसायड करूंक जाय. तें ताका कनेक्शन आसा आनी तो ताका कशें बरें पडटा तें तो सांगता. आनी तो अशें म्हणटा की हें आपल्या तोंडांतल्यान येता अशें न्ही. हे देवान आपले कडच्यान तोंडान काडला म्हणटा. सो अश्यो जेन्ना काणयो लोकांक सांगूंक लागतात तेन्ना गोंय कितलें अकलेक पावलां तें आमकां दिश्टी पडटा. ही भुरगीं हांगा आयज कित्याक उबी रावल्यात. आयज तेंचे फ्युचर तांकां दिसतात कित्याक ती स्कुलान वयता आनीक वयता गांवाच्या भायर वयता ती पळयतात. रेप जाता मर्डर जाता मॉलेस्ट्रेशन जाता ह्युमन ट्रॅफिकींग जाता चोडवांक उखलतात किडनॅपिंग जाता सगळें चल्लेलें ह्या गोंयांत. आनी ह्या भुरग्यांचेर तेच प्रसंग येवपाक जायना. हेका लागून तेंचे आवय बापूय जाणटे सगळे चिंतीत आहा. हे दिल्लीचे पार्टी येतले डबल इंजिना म्हणटले ट्रिपल इंजिना म्हणटले आनी तुमकां काडून ह्या दिल्लीकारा फुड्यान भाड्याक घालतले लक्षांत दवरा. आणि ह्यो त्या दोग मंत्र्यांच्यो प्रतिक्रिया जांचो रान मंत्री आणि थळावो आमदार ह्या नात्यान IIT हाडपाक सोदतले गांवा कडेन वा थंयच्या समस्या कडेन थेट संबंध आसलो. सर IIT सर मोठो विरोध जाता. विशय तो विचारल्यार उत्तर दिवंक शकता. म्हाजो विशय नासल्यार ना मेळावली येयली थंयच्यानूय मागीर IIT खंय तरी विरोध जावपाक लागलो. आतां गोंयभर वयता थंय म्हणटा IITक विरोध जाता सर म्हणटा. सो कितें गव्हर्मेंटाकडे सोल्युशन काय ना सर हेजेर. तुवेंनूच प्रश्न विचारला तुवेंनूच उत्तर तुका गावलें. म्हाका तेजेर कॉमेंट करपाचें ना. मागीर तुमी लोकांकडे आसतले का मागीर सांगता सर बरोबर सांगता. उठा सपोर्ट करता म्हणून सगळें आयकलां हाजे प्रमाणे सगळें आयकलां. तुमी लोकांक मेळटले थंयच्या मेळटा मेळटलो. तेंचें कितें मत आहा विरोध आहा तेजेर. तेंचें कितें मत आहा लोकांचें कितें मत आहा लोकांचें सगळे विचार करून लोकां कडेन उलोवन सांगता. ओके सैमाचे अप्रूप पळयात. ज्या वेळार ढवळीकार सांगतालो डिमांड करिना IIT फार्मागुडी येवची अशें पयलीं पासूनच म्हणटा त्याच वेळार कोडार कसम शेळकार आपल्या राखणदाराक गाराणें घालताले. देवा राखणदारा ही पिडा गांवा पासून पयस व्हर. सद्बुद्धी दी. तुजो कोप कितें म्हणटा तो दाखोवन दी. देवा राखणदारात तो प्रकल्प येयल्या उपरांत थंयची झाडां पेडां सगळीं देवा ते मारून उडोवन तो प्रकल्प हाडपाचो तेंचो प्रयत्न आसा. देवा राखणदारा हो प्रकल्प येयत जाल्यार आमची बागायती सगळी वयतली. आनी देवा राखणदारा जशें आमकां पुर्वजांनी आमकां सांगलेलें आसा की तुमी तुमची ती वाट आसा. देवा राखणदारा तेंच्यांनी तुमी तुमची रातची चुडी पळयल्ली आसा तशें आमी देवा राखणदारा तुमची रातची चुडी पळयल्ली आसा.
तेन्ना देवा राखणदारा हे जर कंपाऊंड घालून जर वाटो सगळो बंद जालो जाल्यार देवा राखणदारा तुमची वाट बंद जातली. तेन्ना देवा राखणदारा तुमच्या चरणाकडेन आमी हेच मागपाक येयल्या की हो प्रकल्प जर जाय जाल्यार कोलार गांवांत तशेंच बेतोडा पंचायतीन हो हानिकारक आसा. तेन्ना देवा राखणदारा हांगासरल्यानूच तुमकां आमी उलो मारता की हे जे कितें जावपाचें आसा तें जें कोणी केल्लें आसा पेपर वर्क जें कितें केल्लें आसा देवा राखणदारा जी आमची बागायत आसा ते बागायतीक देवा राखणदारा तेंच्यांनी फातराची जमीन अशें म्हणून तो रिपोर्ट जाल्लेलो आसा. तेन्ना देवा राखणदारा तेंच्या मनान भरून तुमी आयज हो प्रकल्प जो आसा तो प्रकल्प तेंच्यांनी तांचो सायडीक व्हरचो अशें देवा तुमच्या चरणाकडे आमी मागता. देवा राखणदारा हें आयकना एक 8 दिसां भितर देवा राखणदारा तुमी ताका सद्बुद्धी दिवची. नाजाल्यार देवा राखणदाराक आयज जशें ह्या बेतोड्या गांवांत खबर आसा तशें प्रत्येक हे गोंयच्या लोकांक खबर आसा की जर तुमी जर उद्रवतार घेतलो जाल्यार त्याचो कोप जो आसा तो देवा राखणदाराक कोणूच सोंसपाक शकचो ना. श्री लंगडेश्वर महाराज की जय. 28 तारखेर जर तेणें सरपंचान जर ग्रामसभा घेयना ही स्पेशल ग्रामसभा नाजाल्यार आमकां खंय ना खंय तरी विचार करचो पडटलो आनी एक सोमाराक आमकां एक तर मोर्चा व्हरपाचें आमचे कडेन ऑप्शन आसतलें ना पंचायतीचेर नाजाल्यार तेजे घरा कडेन मोर्चा व्हरपाचो आमकां पडटलो. ताका लागून सरपंचा कडेन आमी मागता आमी आयज पर्यंत हांगा फक्त थंडायेन उलयल्ले आसा. आमकां खंयच आंदोलन करपाचें ना किंवा हे विशय वाडोवन घेवपाचो ना आनी कोणाक ब्लेम करपाचें ना. ताका लागून सरपंचाक आमी रिक्वेस्ट करता की जर तूं ती ग्रामसभा जर तुवें घेतली ना आयतार पर्यंत 28 तारीख पर्यंत नाजाल्यार सोमाराक एक तर आमकां मोर्चा हाडचो पडटलो आनी ती मोर्चा व्हरपाची बीन आमची तयारी आसतली. आमी कितें हातांत कांकणां घातल्यात ही उतरां परत वापरूं नाकात. कित्याक तर नारी शक्तीचो नारो तुमचे वडील संघटना भाजपात दिता अशें म्हणत तुमी तेच नारीचो अपमान करता हें मातशें मतींत घेयात. कॅप्टन विरियाटो फेर्नांडीसान भाजपा युवा मोर्चाक ताची विसंगती दाखोवन दिल्या. रामा काणकोणकारा वयल्या हल्ल्याचो निशेध करपाक पणजे आझाद मैदानार सभा जाली. त्या उपरांत आपाचो आमदार वेन्झी विएगस आनी काँग्रेसीचो खासदार विरियाटो फेर्नांडीस भाजपा ऑफिसांत घुसले म्हणून युवा मोर्चान पुलिशेंत कागाळ नोंदयल्या. ताचेर कॅप्टनान प्रतिक्रिया दिली. तुमच्या खंयच्या मंत्र्यान गुंड हायर करून रामा काणकोणकाराक मारपाक लायलो ताची जाप तुमची वडील संस्था भाजपा कडल्यान मेळ्यात असो सल्लो कॅप्टनान भाजपा युवा मोर्चाक दिलो. पयले सुवातेर तुमचें ऑफिस खंय तें आमकां खबर ना. ते खंयच्या फ्लोरार आशिल्ले ते मागीर एका पत्रकारान सांगलें तांचो आनी एक फ्लोर आसा म्हण आनी थंयच आमी सांगलें पाड पड नाका म्हण थंयसर बुरशाय ऑफिसान आमी वचचे न्ही म्हण. तुमी तर क्वेश्चन करीत जाल्यार सुदारतले तुमचे वडील नाल्यार ते फक्त पयशे करून गोंय पिड्डेर केलें. मोस्ट अनसेफ गोवा जाला क्रायम कॅपिटल ऑफ इंडिया जाला तर तुमी विचारपाक जाय. सो ह्या खातीर हें सगळें चल्लां पळय तें आनी ते पळय बंद करिना म्हूण आयज आमचो एक एक्टिविस्ट एसटी समाजाचो भुरगो जो क्वेश्चन करता सरकाराक रामा काणकोणकाराक ताका तुमचो कोण मंत्री तो जे गुंडांक हायर करून ताका मारला पळय ते हें तुमी प्रश्न विचारा. तुमकां बाबड्यांक फुडें काडल्यात हें डायवर्ट करपाक. आनी एक विचारूंक सोदता हें तुमी एक मिस्टेक केल्या आनी तुमकां फक्त एडवायस दिता हें परत रिपीट करिनाका. तुमी प्रेसा कडेन उलयतना सांगतात आमी कितें कांकणां घाल्यान. अरे तुमचो सरकारान तुमचो प्रधानमंत्री सदां सांगता नारी शक्ती आनी तुमचे हांगा मिनिस्टर आसा ते नारी शक्ती एका सायडीक म्हणटा आनी तूं म्हणटा कितें कांकणां घाल्या म्हणजे आमची बायल मनशां आसा ती कितें वीक म्हणजे तुमी तांची लज काडटा फकाणां करता. दॅट मिन्स यू डोंट मीन दॅट दे आर स्ट्रॉंग. नारी शक्ती तुमकां दाखयतली कांकणां कोणें घाल्या पळय ती कांकणाचो पावर तुमकां खबर ना. कॅप्टनाक भाजपा युवा मोर्चाच्या कारवायांचेर प्रश्न केलो. त्या वेळार विराटोन युवा मोर्चाक सल्लो दिलो. ताचे वडील पार्टी भाजपाक तांणी प्रश्न विचारले आनी जापो मेळोवच्यो. आमी जो संघर्श करतात ते तुमचे सारकिल्ल्या युवा पिळगेचो फुडार राखपाकूच. कॅप्टनान युवा मोर्चाक शर्माव दिलो. ह्या युवकांनी आपणाच्या वडिलांक बीजेपीन विचारपाक जाय बाबा तांणी बलिदान दिलें आतां तुमी खंय पावयलें गोंयांत. दुसरी गोश्ट हे तरणाटे तांचे आवय बापायन कश्ट काडले शिकयले. ह्या तरणाट्यांनी आतां बीजेपीच्या वडिलांक विचारपाक जाय गोंयांत सरकार चलयता ते आमचे जॉबाचें कितें. अनएम्प्लॉयमेंट इतलो आसा. भुरग्यांक ब्रायब कित्याक दिवची पडटा जॉबाक लागून. तिसरें ह्या युवकांनी आपणाच्या भारतीय जनता पार्टीच्या वडिलांक जाणी तांकां फुडें काडले तांकां विचारपाक जाय की आमी आतां व्हडले जाले आमी आतां लगीण करतले आमची फॅमिली आसतली आमकां घर जाय जमीन जाय की तुमी सरकार वडील आसा पळय बीजेपीचे गैरकानुनी
कायदे काडून जमनी विकल्यो सगळ्या भायल्यांक. आमी खंय वेतले हें तुमी विचारपाक जाय तुमच्या वडिलांक बीजेपीच्या. चवथें, गोंयभर आयज आमी काँग्रेस पार्टीच्यान सगळे अलायन्स पार्टनर्स आनी लोक आनी NGO आनी एक्टिविस्ट सगळे लढाई करता गोंया सेफ दवरपाक. आनी सेफ कित्याक ना? कित्याक तुमचे वडील जे सरकार चलयता BJP, तांकां लागून आयज गोंयभर ड्रग्स, प्रोस्टिट्यूशन, मॉलेस्टेशन, रेप्स, मर्डर हे सगळे जाता. तुमी तुमच्या वडिलांक विचारा तुमी कितें करता, खंय रॉंग गेले. रिजायन जाया म्हण जायना जाल्यार. सो तुमचो फ्युचर तरणाट्यांचो खंय पावला? ही लढाई पळय आमी करता तो तुमच्या असल्या तरणाट्याचो फ्युचर सेफ दवरपाक. आमची एक गोंयची दूख लागता सांगपाक, पण ती याद येता विसरना. बाय सिद्धी नायक, ताजे मर्डर जाली, एका बिचीचेर बॉडी इन अ डिलॅपिडेटेड स्टेट सांपडली. ते BJPच्या तुमच्या वडिलांनी दबाव घालून कित्याक ती केस दामयली? ताज्या आवय बापायक जस्टीस मेवल्या. बाप तुलसीदास नाईक, साऊथ गोवाचो डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट BJPचो, ताका मारलो. आनी तुमचे BJPच्या सरकारान केस दामली. हे तुमी विचारपाक जाय. फाल्यां तुमची हालत तशीच जातली. गोंयकार हँडिकॅप बाबडो प्रदीप आगरवाडेकर बाउन्सर हाडून ताजें घर मोडलें आनी BJPच्या सरकारान तुमचें कांय करूंक ना. विचारा तुमच्या वडिलांक सरकार चलयता ते, ताका जस्टीस कित्याक दिवंक ना गोंयकाराक? संघटित गुन्यांव प्रकरणात पणजी JMFC न्यायालयात जॅनिटो कार्दोजो सयत 8 आरोपींची पुलीस कस्टडी आनीक 2 दीस वाडयल्या. रामा काणकोणकाराचेर बिरेस्तारा काय सुपारी गुंडांनी हल्लो केलो. राजकारणी आनी लोकांनी बोळ घालतकच पुलीस एक्टिव्ह जाले. धरिल्ल्या आरोप्यांक कोर्टा मुखार उबे केले, तांकां रिमांडार घेतल्यात. तरीक अजून कांय वाहनां मेळूंक नात. पिडेस्त आनी साक्षीदारांची स्टेटमेंटां रेकॉर्ड करप, मांडवी न्हंयेत उडयल्ल्या मोबायलाचो सोद घेवप अशा गजाली खातीर वेळ जाय अशें म्हणत पुलिसांनी 7 दिसांची कस्टडी वाडून मागली. गोंयच्या पिड्ड्यार रस्त्याक घेवन आपान आयजवर विविध मतदारसंघांनी भोंवन 50,000 लोकांच्यो कागाळी सायनी सकट मेळयल्यात. 1 लाखाचें टार्गेट दवरलां. 1 लाख लोकांच्यो सायनी मेळटकूच त्यो कागाळी घेवन CMA म्हऱ्यांत वतले आनी रस्त्याचे हिशेब घेतले, आम आदमी पार्टीन सांगलां. मुख्यमंत्र्यान केन्ना तरी खड्डेमुक्त रस्त्यांची घोशणा केल्ली. घोशणा हवेंत विरून गेली. गोंयचे रस्ते खड्डेमुक्त जायनात. रस्त्या वयल्या फोंडकुलाक लागून अपघात वाडत आसात. रस्तबळींचो आंकडोय वाडला. हे मतींत घेवन भाजपाचे बुराक नांवाची मोहीम आपान सुरू केली. 50,000 लोकांनी सयानिशी दिल्ल्यो कागाळी एकठांय केल्यो. ताचेर आपान म्हायती दिली. आमी एक इश्यू स्टार्ट केल्लो आनी तो इश्यू आसलो BJPचे बुराक आनी पॉटहोल. जे रस्त्यांक पाड पडल्या त्या रस्त्यार आमचे कितलेशेच भुरगे, आमचे कितलेशेच भाव, कितलेशेच एक्सिडंट जाल्या आनी तांकां दुखापती जाल्या, तांचो जीव गेला. आनी ते रस्ते पॉटहोलांचे रस्ते खंय तरी सारके जावचे त्या खातीर आमी एक कॅम्पेन स्टार्ट केले. आमी पयलीं म्हटल्यार ते दाखयले सगळ्यांक कितले खंयचे रस्ते चड पाड जाल्या. मागीर गांवांनी आमच्या लिडर्सांनी दाखयले की गोंयभर कितें चल्लां तें. आनी मागीर आमी चिंतलें की प्रत्येक घरांनी आमी पावतले. प्रत्येक घरांनी वचून आमी गोंयकारांकडे मागतले की तेंच्यांनी आमकां सायन करून एक लेटर दिवचें. जे लेटर घेवन आमी मागीर फुडें सरकाराकडे वयतले, CMA कडेन वयतले, PWD मिनिस्टराकडे वयतले आनी तांकां ही लेटरां प्रेझेंट. तो इश्यू जालो. त्या इश्यूक एक आमी प्रोटेस्ट केल्लो, गोंयकारांनी मेळून प्रोटेस्ट केल्लो. त्या प्रोटेस्टाक जेन्ना खंय तरी मातशी रस्त्यार अडचण जाली तेन्ना हो तेंच्यांनी मोठो इश्यू करून प्रत्येक फावटी तेंचे लिडर जे असले पळय ते सगळे उलोवपाक लागले खंय की गोंयकारांचे रस्ते आडयले. पण जे हे रस्ते आसा ते गाडयो चलोवपाचे आनी ट्रॅव्हल करपाचे परिस्थितीचे तरी आसा हो क्वेश्चन म्हाका तुमकां विचारपाक जाय. आनी जर ते पॉटहोलचे रस्ते आसा पळय, रस्त्यांची पाड पडल्या पळय, ते फक्त आमीच ते 13 लाख लोक जे आसा पळय तेंच्या अगेन्स्ट तेच वापरता. तुम्ही ते 4 लाख लोक तुमचे कोण वापरिना. एटलिस्ट ते तुमचे 4 लाख लोक जे तुमकां सपोर्ट करपाक सोदता पळय त्यांच्या खातीर तर तुम्ही हे बरो रस्तो दिवपाचे तुम्ही प्रयत्न तरी करपाक. तरीच उमेद जाता आमकां. कित्याक पयले फावट लोक उलोवपाक लागले. पयले फावट बेसिक गजाली आमकां सारक्यो मेळना त्या खातीर लोक उलोवपाक लागले आनी ते उलयले तेंच्यांनी प्रत्येक लेटराचेर हांगा अशी सायन करून.
ही सायनिंग कॅम्पेन आमच्या प्रत्येक लिडरान आपल्या कॉन्स्टिट्युएन्सी वायज आपले व्हॉलंटियर्स घेवन आपले लोक घेवन सगळ्या कॉन्स्टिट्युएन्सी वायज तेंच्यांनी केल्यो आणि आयज म्हाका सांगपाक बरें दिसता की मोर दॅन 50,000 लेटर्स सायन करून मागतले तेंच्या कडेन की इतले लोक आमी एक्सपेक्ट करता आमी टार्गेट दवरला 1 लाखाचो जेन्ना तो 1 लाख सायनी कंप्लीट जातल्यो तेन्ना आमी सीएमा कडेन वयतले आनी ते ताका सांगतले की बाबा आतां 1 लाख लोकांनी सायनी मारलेल्यो आसा आमी डिव्हिजन करूंक ना आमी खंयच मार्क करूं ना कोण बीजेपीचो कोण आमचो आम आदमी पार्टीचो दुसऱ्या खंयच्या पार्टीचो तो आमी गोंयकार म्हणून सायन घेतल्या त्या गोंयकारांचो आवाज तूं आयज आयकतलो काय ना हो ताका आमी प्रश्न विचारतले आणि आमकां आमच्या भावांक आमच्या भयणींक आमच्या आवयक आमच्या बापायक आमच्या सगळ्या फॅमिलीक आमच्या फ्रेंडांक आमच्या गोंयकारांक तुमी एक सेफ रस्तो दितले काय ना तुमचे कडेन ते रस्ते सारखे करपाची कापासत आसा काय ना हे क्वेश्चन आपवाले म्हणटात भाजपाचे व्हीआयपी फुडारी गोंयांत येवपाचे आसतात त्या वेळार एका रातीन एके वातीन सुळसुळीत रस्ते तयार जातात निदान रस्ते सुळसुळीत आणि गुळगुळीत जावचे म्हण तरी राष्ट्रीय फुडाऱ्यांक हाडात आपण दुसरो एक पर्याय सरकारा मुखार दवरला आनी आमी खुबशे पळयता की हांचे नॅशनल लिडर जेन्ना गोंयांत येता तेन्ना खंय तरी ते येता ती वाट तरी सारकी जाता हांव आयज मागता हाडा तुमचो नॅशनल लिडर आमच्या रस्ते बरे करपा खातीर तरी हाडा मातसो आनी मातशे ते रस्ते सारखे करून घ्या की तुमचो कोण कोण मोदी नाल्यार अमित शाह येता पळय तेन्ना तुमी तो रस्तो तरी सारको करता ताका दाखोवपा पुरतो ओंकार ह्या गोंया भायल्या हतयान गोंयचे हद्दीत येवन धुमाकूळ घातला आवयगेर वचपाचें कशेंच नांव घेना अजापाची गजाल म्हटल्यार थळावा आमदार प्रवीण आल्लेकार पावलो ना पूण पेडणेचो आदलो आमदार बाबू आयज आपल्या मतदारसंघात पावलो ताच्या विजिटाचें कारण विचारतकूच मिडियाक ताणें हत्याची काणी आयकली जाल्यार लोकांनी गाराणें आयकले दिता न्ही ते आमकां पसंद ना त्याचे आमी झगडटलो तेन्ना तुमी आमच्या वांगडा येवपाची ही आमची मागणी आसा समजा आता 5,000 आसता न्ही ते 50 रुपया दितले पण आमकां ते पसंद ना आमकां ते 5,000च जाय त्या खातीर आमी झगडटलो तेन्ना तुमी आमच्या वांगडा आसूंक जाय भातान वचूंक शकना चार पाणी न काढू बरोबर मागीर तेन्ना कितें घालपाचें तांकां चाराय हाडूंक जावंक जायना घरा आसा ते तांकां सोडूंक जायना तांकां आतां 8 दीस जाले ते सोडपा जायना ते सोडपा जायना हेच जर विश्वजिताचे किंवा प्रमोद सावंतांच्या बड्या बड्या नेत्यांचे जर कॉन्ट्रिब्युशन घडलेले नाही ते 2 दिसांत हे करतले ते आमी पेडणेकर आमचो MLA तसलो म्हणून अशें जाल्या आमी फोंडांत पडला घालून आणि ही टीम तेजी फॉरेस्टाची टीम महाराष्ट्राचे तशेंच कर्नाटकाची धरून तेणी टीम यूज करपा जाय जाता तितलो रात दीस काम करपा पडटलें आनी लुकसाण भरपाई म्हण ती पावपाकच जाय पेडणेचो आदलो आमदार बाबू आजगांवकार हत्याचे निमित्त साधून परत पेडणे मतदारसंघात पावलो ताणें सांगलें 2005 अशाच तरेन हत्या आयिल्लो ताणें एका कार्यकर्त्याचो बळी घेतलो देखून लोकांनी आनी सरकारानय काळजी घेवची पडटली सरकार सुशेगाद आसा अशें ताचें म्हणणें महाराष्ट्र आनी कर्नाटक सरकाराकय विश्वासात घेवचें पडटलें सरकारान बेगोबेग शेतकारांक लुकसाण भरपाय दिवची अशें बाबून मागलें 2005 हांव जेन्ना हांगा आमदार जाल्लो असोच इशू तेन्ना आसलेलो हत्या जाल्लो तो आमच्या मतदारसंघान आयलो हो जो ओंकार जो आयला त्याच प्रमाणे तोय आयिल्लो पण येदो व्हडली रिस्क आहा ही की गव्हर्मेंटान हेचेर बारीकांतल्यान बारीक पळोवपा जाय आनी लक्ष घालपा जाय तेन्ना म्हाजो कार्यकर्तो लॉस जालो तो एक्सपायर्ड जालो मेलो तेजेर म्हणून ह्या लोकांनी सगळ्यांनी सावध रावपाची गरज आहा आनी ताका आबूजूय करप न्ही ताका आसा तसो तेज्या जाग्यार धाडपा खातीर आमच्या ह्या सरकारान प्रयत्न करपाक आनी हो प्रयत्न चालू आहा अशें म्हाका दिसता कोणाचे फॉरेस्टाचे आनी गव्हर्मेंटाचे आतां हे जे येता जो ओंकार जो आयला ताणें लुकसाण भरपूर केल्लें आनी ती लुकसाणाची भरपाई एकांत एक डबल न्ही टिबल दिवपाची पण तांकां सारको तेंचें जें लुकसाण जालें तें भरपाई जावपाकच जाय हेजे भितर गव्हर्मेंटान लक्ष घालपाक जाय आनी आसा तसो तेज्या त्या जाग्यार व्हरपाक तेंच्या हेजे भितर व्हरपाक हे गव्हर्मेंटान जागे जावपाची गरज आहा आनी हेजेर सिरियस पळोवपाची गरज आहा कांयच मुवमेंट ना
केस फॉरेस्ट सिर्फ स्टेटमेंट दीत हा तशें जायना. फोर्स घालपाक पडटलो दोनूय गव्हर्मेंट कर्नाटकाचे आनी महाराष्ट्राच्या गव्हर्मेंटाक घेवपाक पडटलो कॉन्फिडन्सान आनी करपाक पडटलो. बाबू ते आमदारांनी इंट्रस्ट घालपाक जाय न्ही. आमदार पावलो रे आमदार अजून पावूंक ना पावूंकच ना. आमदार एमएलए पावूंक ना. कितें सांगता एमएलए पावूंक ना अजून. बाबू आतां खंयच्यान खंय पण तो नाच तो ना एमएलए पावूंक ना आर्लेकर पावूंक ना. नाही पावपाची गरज आहा आनी ताणें गव्हर्मेंटा भितर आवाज करपाची गरज आहा. आनी तशेंच आमच्या गव्हर्मेंट म्हाका स्टेटमेंट आयला दिसता म्हाका सीएमालो पण ताणें पर्सनल हेचे भितर लक्ष घालपाची गरज आहा. GST स्लॅब उणे करपाच्या सरकारान घेतिल्ल्या निर्णयाक लागून केंद्रीय वीज आणि ऊर्जा राज्यमंत्री श्रीपाद नायकान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीचे उपकार मानले. हाचे पयलीं GSTचे 4-5 स्लॅब आशिल्ले 28, 18, 12 आणि 5%. नवे सुदारणेक लागून स्लॅब फकत 2 वर्गात सोपे जाल्यात, जाका लागून सामान्य मनशा वयलो आर्थीक भार खूब उणो जाला. शिक्षण, पुस्तकां, कपडे, खाणा जेवणाच्यो वस्तू अशा गरजेच्या मळार लोकांक खूब थकाय मेळटली आनी समाजांतल्या दर एक वर्गाक फायदो जातलो अशें केंद्रीय उर्जा राज्यमंत्री श्रीपाद नायकान खोर्ली पोन्न्या गोंयांत उक्तायलें. आमचे प्रधानमंत्री नरेंद्रभाई मोदीजीन गेल्या 22 तारखे पयलीं देशांतली GSTचे स्लॅब आशिल्ले जे 28 आशिल्ले, 18 आशिल्ले, 12 आशिल्ले, 5 आशिल्ले अशे जे स्लॅब आशिल्ले ते GSTचे स्लॅब हे आज देंवयल्ले आसात. फक्त 2च दवरले आसात, 2 कॅन्सल केल्ले आसात आनी तातूंत सामान्य मनीस गरीब आसा, शेतकरी आसा हांकां जे डे टू डे जे कितें लागता, खावपाक लागता, जेवपाक लागता, औषधां आसतलीं, भुरग्यांचे शाळेचें सामान आसतलें हे हाजेर भरपूर GST कमी केल्ली आसा. फक्त जे 18 आशिल्ले ते 5चेर हाडिल्ले आसा, काही 0 केल्ले आसा आयटम. आनी म्हणून ह्या सगळ्या नवरात्राच्या दिसाच्यान हे सगळे GSTचे रेट कमी करून सगळ्या देशाक एक राहत दिल्ली आसा, मदत दिल्ली आसा. हांव आमच्या सगळ्या गोवावासियांचे वतीन तांकां मना पासून देव बरें करूं म्हणटा. आनी म्हणूनच हो 22 ते 29 हो एक GST उत्सव म्हणजे लोकां पर्यंत वचून जे व्यापारी आसा तांकां मेळून तांचें स्वागत करून तांकां बेगिना बेगीन हेचें इम्प्लिमेंटेशन योग्य पद्दतीन करपाक आनी त्या माध्यमांतून लोकांक खंय तरी मदत करपाक. GST कराचे रेट पयलीं घेतले आसतले पूण तांकां ते कंपेन्सेट जातलें आनी आतांचे दरेन लोकांक हे GST कमी लावन तांकां मदत करा अशें एक सांगपा लागून देशांतल्या राज्यां बरोबर गोंय सुद्दां आज फुडें सगळ्या तरेचे आमचे मंत्री हांकां सगळे दिल्ल्या कार्यकर्ते ते दुकानदारा कडेन वचून तांचें अभिनंदन करून तांकां हें सांगता की बेगीन इम्प्लिमेंटेशन ताचें जावचें. आनी हो 29 तारीख पर्यंत हो कार्यक्रम चलतलो आनीक आमचे कार्यकर्ते, आमदार, मंत्री हे सगळे गोंयभर सगळ्या बाजारपेठेनी वचून लोकांक हे सांगतले आनी लोकांचे धन्यवाद दिले. नव्या प्रतिभेक माची मेळोवन दिवप हो सेवा पखवाडाचो हेत. देशभर ह्यो कार्यावळी चालू आसतात. गोंयांतूय त्या निमतान सांस्कृतीक आनी सेवा प्रदान कार्यावळी घडोवन हाडपाक लागल्यात. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीन हो दृश्टिकोन दिला. कला आनी संस्कृती मंत्री रमेश तवडकरान सांगले. ह्या उपक्रमाचो भाग म्हणून कला आनी संस्कृती खात्यान 3 समर्पित गट तयार केल्यात. शाळेंतल्या भुरग्यां खातीर, कॉलेजींतल्या विद्यार्थ्यां खातीर आनी व्यावसायिक चित्रकारां खातीर. हेर वेंचणुकेचे पद्दतीन तळागाळांतल्यान नवोदित प्रतिभेक तशेंच कलाकारांक आपली सृजनशीलताय दाखोवपाक संद मेळटली अशें तवडकरान सांगलें. विकसीत भारताच्या संदर्भातलो कन्सेप्ट संबंध देशाच्या जनतेसमोर मांडपाच्या दृष्टिकोनांतल्यान आमच्या देशाचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदीन आमच्या सगळ्यांक आव्हान केल्लें आसा आनी ते कार्यक्रम देशभर चालू आसा, गोंयभर चालू आसा आनी गोंयभरांतल्या सगळ्या डिपार्टमेंटाचे ते कार्यक्रम चालू आसा. आनी ताजोच एक भाग म्हणून आसा आमचे आर्ट एंड कल्चर जे आसा वेस्ट आमचो झोन आसा ऑल ओव्हर इंडिया आनी तातूंत आमी येता आनी वेस्ट कल्चरल झोनाक येता आनी ते वेस्ट कल्चरल झोन आनी आमी गोंय सरकारचे आर्ट एंड कल्चर खातें हाच्या माध्यमांतल्यान कांय विशय ह्या सेवा पखवाड्याच्या निमित्तान ज्यो कांय आमकां ताणें ऑफर केल्ले आसात किंवा तांच्या दोनूय माध्यमांतल्यान आमचे सुरू करतात. तातूंत एक विशय जो आसा की स्कुलाच्या भुरग्यां खातीर पेंटींग तशेंच प्रोफेशनल कॉलेजीस आनी कॉलेजीस हांचे संदर्भांतलें पेंटींग आनी जे प्रोफेशनल आर्टिस्ट आसात तांचे संदर्भांतलें पेंटींग आसा. आता हे 3 कन्सेप्ट जे आसा ताणें आमकां दिल्ले आसा आनी ताजें एक सिस्टम जे आसा आमी डेवलप करता ताजें प्रायज बाकी सगळें आमकां ताणें
डिक्लेअर केल्लो आसा. त्यामुळे तो विशय तुमचे दवरता. म्हणजे विकसीत भारताचें स्वप्न पुराय करता आसतना आर्टिस्ट जो आसा तो विकसीत भारताच्या कन्सेप्टाक कशा तरेन जो आसा न्ही तो प्रेजेंट करूं शकता, कशा तरेन तो अवेरनेस करपाक शकता, ही आसा थीम आसा. आनी त्या थीमी मुळे जे स्कूल लेवलाचेर आसा तांणी जी कॉम्पिटिशन दवरलें आसा तातूंत पयलें प्रायज आसा 10,000, दुसरें प्रायज आसा 5,000 आनी तिसरें प्रायज आसा 2,500. त्यानंतर डिग्री आनी प्रोफेशनल कॉलेजीस आसा तांचे खातीर जे आसा की तांचे खातीर प्रायज आसा 25,000, दुसरें प्रायज आसा 15,000 आनी तिसरें प्रायज आसा 10,000. तशेंच ते गोंयभरांतले प्रोफेशनल आर्टिस्ट जे आसा तांचे खातीर कॉम्पिटिशन दवरलें आसा. तातूंत फर्स्ट प्रायज जे आसा तें 1 लाख, दुसरें प्रायज जे आसा 50,000 आनी तिसरें प्रायज आसा 25,000. अशे तरेन म्हणजे संपूर्ण गोंयभरांतल्या आर्टिस्टां खातीर प्रमोट करपा खातीर तांणी ह्यो गोश्टी ह्या अनावन्स केल्ल्यो आसा. त्यामुळे ह्या प्रेस कॉन्फरन्साच्या माध्यमांतल्यान हांव गोंयभरांतली जी स्कूल आसा तांकां अपील करता की ह्या कॉम्पिटिशनाक तुमी स्कूल लेवलाचेर पार्टिसिपेट जावचें. तशेंच डिग्री कॉलेजीस आनी प्रोफेशनल कॉलेजीस जे आसा गोंयभरांतले ती तांकांय अपील करता की तुमी ह्या सगळ्या कॉम्पिटिशनाक भाग घेवचो आनी विकसीत भारताच्या कन्सेप्टा बद्दल तुमी भितर येवचें. गोंयांत 9 ते 12 ऑक्टोबरा मजगती आंतरराष्ट्रीय पर्पल फेस्ट जातले. अपंगत्व आशिल्ल्या आनी अपंगत नाशिल्ल्या लोकां खातीर भायले खेळ आनी साहसी कार्यावळी घडोवन हाडून एकवटीचो मोग गाठपाचो ABBFचो हेत आसा. समाज कल्याण मंत्री सुभाष फळदेसायान सांगले. मॅरेथॉन, पॅराग्लायडिंग, टेंडम सायकल, क्युबा डायव्हिंग, रॅपलिंग आनी हेर उपक्रमांचो आस्पाव आशिल्ल्या ह्या कार्यावळींनी वांटो घेवप्यांक आत्मविश्वास निर्माण करपाची संद मेळटली. पुण्यातले अपंगूळ संघटनेचो आस्पाव आनी सशक्तीकरणा खातीर समर्पीत आशिल्ल्या बियॉन्ड बॅरियर्स फाउंडेशन आनी रोटरी क्लब ऑफ पणजी रिवेरा तशेंच समाज वावुरपी संघटनेच्या यज्ञांची फळदेसायान तोखणाय केली. The success of International Purple Fest is not just the government of Goa or the State Commission for Persons with Disability, not just the social welfare or empowerment of persons with disability. We have taken this initiative and it is supported by all across from all the NGOs, and today we have been organizing so many events during the International Purple Fest, but in this year too we have hundreds of events which are associated with International Purple Fest, may it be in the sports, education, conferences or cultural. There are so many things that are going to happen in these few days, and today especially a prominent event that we're going to organize is inclusive run. This is a marathon with Adventures Beyond Barriers and organized by the Adventures Beyond Barriers Foundation, ABBF, supported by the Rotary Club of Panjim Devera. And as you all know, they've explained what it is. It is happening on 12th of October at morning 6:30 onwards AM. Starting point is Inox Panjim, and we have 3 categories: 3 kilometers, 5 kilometers and 7 kilometers. This with the person with and without disability running together is amazing event that we would witness, because over 5,000 participants will enjoy the running for in this to prove that we are really inclusive and we take forward all the categories of disability together. The changing it helps us to changing the mindsets and shattering stereotype disabilities around us, celebrating Goa's push for a more inclusive state and a nation. नवरात्रीची उमेद खास करून बायलांक उर्बा दिवपाक लागल्या. नवरात्रा सुरू जाल्ल्यान गोंय भक्ती रंगात रंगला. उत्सव शांतादुर्गा देवस्थानाचो उत्सव आसा तो बिर्याणी आमी करता कुमारजी आनी हो उत्सव नवरात्रीचो आमची पयली रात आसता. आनी थीम दिस इयर द उत्सव इज वायट कलर. सो हो उत्सव आतां
9 दीस आसा 10 दीस आसा ह्या वर्सा 10 दीस चल्ला आनी हो उत्सव दर वर्सा आमची पयली रात आसता केंकरी घराण्याची खूब भावीक आयले हांगा देवीच्या चरणांक हे करतात आय होप एवरीबडी एन्जॉयड द प्रोग्राम्स. माशेलच्या श्री शांतादुर्गा कुमारजुवेकरीण देवस्थानात नवरात्रा आणि मखर उत्सव आदी सावन मनयतात. अनूय भरगच्च कार्यावळी घडून हाडटले. दर रातीचे यजमान वेगवेगळे आसात. पयलो दीस केंकरे घराण्याचो, दुसरो सरदेसायांचो अशे तरेन राती वांटून दिल्ल्यो असतात. ह्या वर्सा 10 राती येयल्यात. हो योग 44 वर्सांनी येयला अशें शिवाजी शेटीन सांगले. शांतादुर्गा कुंभारजुवेकरीण देवस्थान नवरात्रोत्सवाचो आज दुसरो दीस. किलपालच्या श्री मल्लिकार्जुन बाळसती आरती मंडळान आयोजित केल्ल्या तारीखेटिता 1-0 हे कार्यावळीक आमदार आणि GTDCचो अध्यक्ष डॉक्टर गणेश गांवकारान उपस्थिती लावून कलाकारांची तोखणाय केली. पारंपरीक घुमट आरतींच्या माध्यमांतल्यान राज्याचे गिरेस्त सांस्कृतीक दायज दाखयले. ही सर्त आयोजीत करप्यांक शाबासकी दिली. तारीखेटिता 1 हो कार्यक्रम करपाक ह्या सगळ्या भुरगीं जे पळय आसा पळय तेणी भरपूर श्रम घेतल्या आनी तेची एक म्हाका बरें लागता सांगता हांव कार्यक्रम करचे पयलीं कसो कार्यक्रम करया हें म्हाका तें विचारता. हांवें सांगूना कोणाक पूण एक मनांतल्यान सांगता तुमकां हांव ह्या कार्यक्रमा भितर कशा पद्दतीन तुमी जें पळय कर हें परिवर्तन जालां. तुमकां सगळ्यांक खबर आसतली गांवांत आमगेल्या पयलीं कशें आसलें आनी आज कशें आसा तें सगळें सैबळे सुद्दां तें सगळे भुरगीं पळय ते भुरग्यांक वयता आनी कार्यक्रमाचें कित्याक विचारलें काय कितले ग्रूप येतले ह्या ग्रुपाक तुमी कितले वेळ दितले आनी ते दितले जाल्यार कार्यक्रम कितलो बरो लागतलो. पूण आज कार्यक्रम जो पळय केलो पळय दिता मुळार आसतले आनी सगळ्यांक खबर आसा बाजू ते देवीच्या कितें जरी भजनां लागून थोडोसो टायम काडचो पडटा आनी आमी ते हद्देवर काडा नॉर्मल भजन जे पळय आसा ते करा आनी जे ग्रूप येता ताका बरे भशेन वेवस्थीत टायम दिवन लोकांक सगळ्यांक तेगेली स्पर्धा पळोवनी एक बरो कार्यक्रम आयोजीत केला. सदांच बरे बरे कार्यक्रम करीत रावा आनी म्हाजे कडेन जे जे कितें जाय सगळ्यांक येयात. सगळ्यांक देव बरें करूं. इतल्यान आयच्यो खबरो हांगा सोंपता. तुमच्यो प्रतिक्रिया आनी सुचोवण्यो ईमेल करात newsprimegoa@gmail.com हो व्हॉट्सॲप करात 9637969244 ह्या नंबराचेर. तशेंच फॉलो करात प्रायम टीव्हीची वेबसायट, ट्विटर, फेसबूक, इंस्टाग्राम आनी जिओ टीव्हीचेर. पळयत रावात प्रायम.